Like, subscribe, and get notified. A 43-year-old man, Roni Faria from Dando, Sangam, was found dead after allegedly hanging himself inside his house on Saturday late night. The reason behind the extreme step remains unknown. The body has been sent to South Goa District Hospital, Margao, for post-mortem examination. Sangam police have registered a case of unnatural death and are conducting further investigation into the incident. हांव आसा दांडो सांगे भागांक आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान हें जें घर पळयताय घराक एक सुसायड केस जाल्ली आसा. 43 वर्सांचो रॉनी फारिया नांवाचे दादल्यान आपल्या घराक फास्ट दिवन सुसायड केल्लें आसा. आतां पळोवंक शकता तेजे घरा कडेन जे आसा लोक हांगा जमलेले आसा. सद्याक कूड जे आसा हे पोस्टमॉर्टमा खातीर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक धाडलेले आसा आनी तशीच जे सांगे पोलीस आसा तेणी ही जी केस आसा ही रजिस्टर केल्ली आसा आनी हेजो जो मुखाल्लो तपास आसा हे सांगे पोलीस करता. आतां पळोवपाची गोश्ट आसा की हो सुसायड काय कितें तरी हेजे फाटल्यान कारण आसलेलें हे सगळे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा पोलीस करतले. पूण आतां खंय तरी हे फॅमिली जी आसा तेजे फाटल्यान एक आवय आसा भाव आसा तेंचे खंय तरी शोक पसरलेलो आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. आयज कितें जालें आमी सदांच हांगा बसताले आमी फ्रेंड घट फ्रेंड रॉनी फारिया आनीक ह्या दिसा मातशें तो सीक आसलो रे मातशें थंडी तें हें जाल्लें आनी प्रेशराचें तशें तो हॉस्पिटलान वचून येतालो. पूण आयज सकाळी नुस्तें बिस्तें घेयली ही मागीर तेजे आनी ती आवय गेली हिंगा सांवडे ती बसता थिंगा सामान घेवन आनी मागीर तेंगेर एक तो आमी अंकल रावता तो कार्पेंटर तेवढे दंपार येयला आनी हें ओपन केलें दार ओपन केलें जाल्यार भितर गोल्ड घेयला किचनाक. म्हणटकीर आमी वजे आतां कितें जालें एक्चुअली ताका सदांच तो म्हणटालो कितें म्हणून की सुसायड करता आनी समज उदकां बुडोवन बी मरता तेजे आपूण म्हणना केन्ना वचना म्हणून. आनी आतां कितें जालें पयलीं तो हाड बी दवरतालो आनी कित्याक कितें करतालो म्हणजे शेत रोयतालो तुगेलो उदक हें नुस्तें धरून वयतालो आनीक सदांच तो आपली पयशे करून काम करतालो पोट भरतालो. पूण आतां कितें जालें फ्रेंड सर्कलाक हांगा आमी फ्रेंड सर्कलाक बसता तेजे वांगडा खूब जाण बसता आमी आनी कितें जाल्यार आमी अशें करून कितें खाता बिता तोय कितें करून हाडून दिता आमकां अशें करून आमी बरें चलतालें. पूण आयज अकस्मात एक आमकां दुखाची गोश्ट म्हळ्यार आमची एक फ्रेंड आमगे ना जाला आयज बऱ्यांतलो. सो तुमी घरा पयलें अशें कोणाक कोणी पयलीं तो आमगे तो तेगे ब्रेडास तो येयलो दनपारां कामासान आनी तेणें भितर वचून पळयलें आवय येयली तेगेली आनी दोगांनी पळयल्यार चयल्यार तो येता मागीर तेणें डोर कळ केली म्हाका तो साहेब सांगतालो हांवें चले साहेब त्यामुळे तेणें डोर कापलें आनी मागीर हें केलें. आतां तेका आतां पोस्टमॉर्टम मडगांव डिस्ट्रिक्टान व्हरपाक गेला. पूण रिजन कितें आतां कळना. रिजन आतां कितें जालें तो आतां प्रेशराक लागून आतां कितें जालें खबर ना म्हूण सीक आसलो तो आतां ट्रिटमेंट घेतालो तेका लागून मातशें तेका कितें जालें आतां कळना आमकां. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Like, subscribe, and get notified.